राज्यात उदरगतीचो झरो व्हांवतलो जाल्यार जनतेन भाजपा सरकाराक 2017च्या वेंचणुकेत परत एक फावट निवडून हाडपाची गरज आसा। येवपी वेंचणुकेत भाजपाची तिकेट आपणाकूच मेळटली हाचेर आपल्याक विश्वास आसा, अशें मत दाबोळीचे आमदार माविन गुदिन्हो हांणी उक्तायला। आरडीएस गोवा खातीर दाबोळीच्यान जॉन डिसिल्वा। दाबोलीम एक आदर्श कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी जाल्ली आसा, पूण हितून आमी सॅटिस्फायड ना। हांगा आमचे सरपंच आसा, बाकीचे डेप्युटी सरपंच आसा, मेंबर आसा, सगळे खडेकान लिडर आसा आनी हिंगा सगळे माझे जे बरे मागपी सगळे लोक, म्हाका वावरपी लोक, कार्यकर्ता जे हांव समजता तेंचे मार्फत हांव समजता आनीकूय खूब बरें जावपाचें आसा। आनी हें बरें जातलें जाल्यार एक बरें सरकारा बरोबर आमी रावपाक जाय आनी बरो सरकार सद्या आमकां आसा, तेजी तरी कंटिन्युटी उरली जाल्यार ही उदरगतीची जर फक्त दाबोलेनूय आख्खे गोंयान जी चालू आसा ते चालू उरोवन गोंयचो बरो विकास जातलो, गोंय आमचें आदर्श जातलें, गोंय बरें जातलें। आनी तेका लागून येता ते इलेक्शनां जशें बाब सदा शेटकरान सांगला, म्हणजे दुबाव नासतना बीजेपी कॅन्डिडेट म्हूण दाबोलीसून हांव आसतलो, कित्याक म्हाका खात्री आसा आनी हांव जाणा थोड्यो वस्तू आमकां ओपनली सांगपाक मेळना, पूण थोड्या दिसांनी इट विल गोइंग टू बी अ रियलिटी। जुवारी ब्रिज जी आमी चालू केला, सिग्नेचर ब्रिज, आख्खे वर्ल्डा ना तसली ब्रिज आमचे जुवारी ब्रिज जातली। वयर रेस्टॉरंट आसतले, वयर व्ह्यूइंग गॅलरी आसतली, वयर लायब्ररी आसतली। दिस इज द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इन इंडिया and perhaps first of its kind in the world. So this type of infrastructure, when this government wants to build, government has to get a second chance to continue the good work